and welcome to Goa News. Now friends, गेले 28 years वास्को म्युनिसिपालिटीचे एक इशू मोठो इशू जो पेंडिंग आसा तो आसा रेंट इशू. लेसी जे आसा ते म्हणटा की जे तेंचे जे रेंट आसा ते आर्बिट्ररी म्युनिसिपालिटीन वाडयल्ले आनी तेजे खातीर हो इशू प्रोलॉंगिंग जाता 28 years सिन्स लास्ट 28 years. रेंट इशू एक कडेन आनी जे बिल्डींग आसा म्युनिसिपालिटी तेजे जे कंडिशन सध्या डिलॅपिलेटेड झालेले आसा तो एक इशू एक कडेन. पण मोठो इशू म्हणून आयज जो वास्को MLA दाजी पापसालकर एलॉंग विथ MMC आयज जे लीज होल्डर्स आसा तेंचे कडेन मिटींग जाल्लेली आसा आनी देर इज अ रे ऑफ होप that this issue which is prolonging since last 28 years might see light of the day. आयची meeting in कोणी कितें उलयले everything is to be it is noteworthy, but what is more important that जेन्ना दाजी बाब उलयताले तेन्ना स्पष्ट सांगले की जे प्रिवियस काउन्सिल आसलेले जे तेंचे कर्तव्य आसलेले टू एक्सेप्ट देअर फॉल्ट, बट सिन्स दे डिड नॉट डू इट हो इशू प्रोलॉंग जाल्लो आसा. आनी एक आमी जे प्रश्न विचारले की जे ओल्ड बिल्डिंग आसा तेजे विचार कितें, कित्याक ही जी परिस्थिती आसा इट इज ऑल्सो गिविंग अ शॅबी लूक टू दीस होल सिटी. सो काउन्सिलराचे मनान आसा की ही जी ओल्ड बिल्डिंग आसा तेजे जाग्यार PPP मॉडेलाचेर न्यू बिल्डिंग उबारचे अशे खुबशे सजेशनां आसा, खुबशे डिसिजनां आयची ही मिटिंगेन जी रवींद्र भवन बायणा ह्या परिसरांत जाल्लेले आसा. सो कोणी कितें उलयलें एवरीथींग इन दीस व्हिडिओ. फॉर 12 rupees तेंका तुम्ही कॉन्फिडन्सान घेया. तेंचे आम्ही कितें डिसिजन घेतला ते तुम्ही तेंका पहिले % increase is every year म्हणना मरे तुवें. Every year 10% increase. Do you know how much it becomes? Massive जातले. तुका सगळे जाण दुकानां सोडटले, भायली दुकानां बरी सवय पडटली. हे सगळे गव्हर्नमेंट has clearly given us a guideline saying that 10% increase from 2004. So 12 rupees calculate करून आम्ही ते पयली 5% up to 2004 आणि from 2004 to 2022 10% increment करून आम्ही तो कॅल्क्युलेट करूया आणि इंटरेस्टाचेर मागीर 50-50 वे करून हो मॅटर आमी अशें सेटल करूया. शुड बी बेनिफिशियल टू बोथ. म्हणजे म्युनिसिपालिटीकूय लॉस जावपायना आनी तुमकांय लॉस जावपायना. आणि बरे हातून तुम्ही जे पळय करता न्ही इट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी टू गेट इट अप्रूव्ड फ्रॉम द गव्हर्नमेंट. आणि ते केले न्ही जाल्यार आमचे सगळ्या वयलो एक मेजर हेडेक वतलो. आणि इवन मागीर जे ट्रान्सफर आसा न्ही म्युनिसिपालिटी कॅन अर्न मोर अँड ट्रान्सफर ऑल्सो. ट्रान्सफराचेर कितें फीज लावन आमी मागीर म्हाका दिसता दिस इज अ व्हेरी रेअर अँड अ व्हेरी गुड ऑपॉर्च्युनिटी. वन टायम सेटलमेंट म्हणटा तो रेअरली येता आणि सेंट्रल गव्हर्मेंटान हे हाजेर पयले स्टेप घेवपाक सुरू केल्ले. म्हणजे व्हडले व्हडले टॅक्सीस इन्क्लुडींग इन्कम टॅक्स, सेल्स टॅक्स, सर्व्हिस टॅक्स असल्या सगळ्या लोकांक वन टायम सेटलमेंट दिवन गव्हर्मेंटान रेव्हेन्यू एक केला. आमच्या वास्कोची केस जी आसा ती आतां तुमकां शेणवी बाबान सांगली तशी ही खूब पोन्नी केस आसा. आनी आय थिंक माय पर्सनल ओपिनियन इज बिकॉज इट वॉज बिकॉज ऑफ बॅड डिसिजन्स अँड नॉट कन्सिस्टंट विथ द म्युनिसिपल लॉ. प्रत्येक म्युनिसिपल काउन्सिल आयली, कोणी ताजेर अभ्यास न करता जाय तशी रेझोल्युशनां घेतली, काही इम्प्लिमेंट केली, काही केली ना. लोकांचे ऑपॉर्च्युनिटीज म्हणटा पळय तश्यो घेवन कोण हो भिता जाय ताजे कडेन मातशें चड लाय, हो अमकें करता जाय ताजे कडेन अमकें कर, अशे आर्बिट्रेटरी अशे रेट्स लायल्या कोणाक अशे. दीस आर दी थिंग्स दॅट इज हॅपन. नाव देर इज वन क्लॅरिटी. The Municipal Act is very, very clear. One of the section that 88, I suppose, which says that the rate is decided by the council and has to be approved by the DMA. And one rate has already been appearing in the Municipal Act and whatever subsequent. So तो रेट लावपाक ताणें आज तयारी दाखयल्या. ज्या जाग्याचेर तो रेट 12 रुपया म्हणून सांगिल्लो आसा थंय लोकांक 25 रुपयान लायला. आज तांणी तयारी दाखयल्या की त्या 25 रुपयाचे आमी 12 रुपयाचेर हाडूं शकता, 12 रुपया प्रमाणे कॅल्क्युलेट करूं शकता आनी तुमकां लायिल्लो जो इंट्रस्ट आसा तो आमी एक पर्टिक्युलर पर्सेंटेज, रिजनेबल पर्सेंटेज आमी वेव करूं शकता. निदान इतली तरी ओपननेस जेन्ना जाता तेन्ना म्हाका दिसता हाजेर सोल्युशन येतलें. आनी परत शेणवी बाबान सांगलां तशें दाजी साळकर आमचे MLA ते सामके दीस रात सगळ्या वेगवेगळ्या इश्यूचेर झटत असतात. तेन्ना हाजेर टेनंट्स जे आसा त्या सगळ्यांची दे आर ड्युटी बाउंड टू हेल्प हिम टू रिझॉल्व दीस इश्यू. प्रत्येकाक बोल्साक थोडेशे पयशे खर्च जातले, पूण एक
समांतर रेझोल्युशना प्रमाणे कायद्याच्या ब्रॅकेटान बशिल्ले रेट सगळ्यांक लागतलो आणि त्या प्रमाणे एज अ सेटलमेंट म्हाका दिसता खंयचोच टेनंट हो सेटलमेंट न घेवपाक धरचो ना, तो घेतलोच, घेवचेच पडटलें तांकां. आणि हे म्हाका दिसता काम थोड्या दिसां भितर सक्सेसफूल जातलें आणि म्युन्सिपाल्टीक जो खरो रेंट येवपाचो आसा तो येतलो. आतां खूब कडेन कितें जाल्लें आसा, 12 रुपयान लावपाचे ऐवजी 25 रुपया लायले, 25 रुपया लायले ताजेर इंट्रस्ट लायलो, इंट्रस्ट लायलो ताजेर पॅनल इंट्रस्ट लायलो. आतां तूं जेन्ना 12 रुपयान हाडटलो तेन्ना धाट करून सगळ्यांचे डिमांड सकयल देंवतलो. 12 रुपयाचेर इंट्रस्ट लावचो काय ना, ताजो 50% कित्याक हांवें पयशे भरले ना कित्या खातीर, म्हाका तुवें चड लायलो म्हणून भरले ना, तुवें म्हाका 12 रुपया लायलो जाय जाल्यार हांव तुगेले पे करतलो आशिल्लो. सो ह्यो गोश्टी सगळ्यो लक्षांत दवरून म्युन्सिपालिटीचो जो नोशनल ताका हांव म्हणटा कितें तो असो लोकांनी एक तयार केलो बाबा इतलो आसा म्हणून, तो खरो ड्यूज न्हय ते, तो सगळो जो तांचो ओव्हरड्यू जे आसा पळय ते सगळ्याक कमी जातले. पूण म्युन्सिपालिटीचे कंप्लीट लोकांचो सेटलमेंट सारको जातलो आणि रेग्युलरिटी इन पेमेंट येतली. जर OTS हो जो वन टायम सेटलमेंटचे जर डिसिजन जर जाले जाय तेन्ना जशे म्युन्सिपालिटीची ती ड्युटी आसा तशी आमची टेनंटांची ती ड्युटी आसा की आमी ताजो जाता तितलो बरो उपयोग करून वन्स एंड फॉर ऑल जाता तितले बेगीन म्हणजे महिना 2 महिन्या भितर हाजो सेटलमेंट करचो. एक कडेन रेंट कंडिशन बिगडलेले आसा. एक प्रपोजल कावन्सिल म्हणटालो की PP मोडाचेर हाडपाचो आणि तुमचे बिल्डिंगे ज्यो आसा नविनीकरण जावपाक. तुमचे कशें आज हो इश्यू डिस्कस जावंक ना, पूण हाका हांवें थोडोसो रेफरन्स असो दिल्लो की तुमी जर फाल्यां जर गव्हर्मेंटान तुमकां विचारलें की तुमी हो इतलो रेव्हेन्यू कित्याक लॉस करता तर तुम्ही सांगू शकता की आम्ही जेन्ना तांचे बिल्डिंगो सारक्यो करूंक जाय आशिल्ल्यो, केन्ना रिपेअर करूंक नाशिल्ल्यो, तेन्ना केलो ना तेन्ना आमकां हो खर्च येतलो आशिल्लो. तितलो आमी केलो असो गृहीत जरी धरलो जायत जाल्यार यू कॅन रिड्यूस द इनकम. वॉट हॅज हॅपन टू द बिल्डिंग्स दॅट यू कॅनॉट रिपेअर नाव. आतां तुका फुडेंच डिसिजन घेवचें पडटलें आणि म्हाका दिसता आयचो इश्यू तो नाशिल्लो तेन्ना तो इश्यू परत कावन्सिलाचो दॅट वी कॅन फायट अँड वी कॅन आस्क की म्हाका म्हजी बिल्डींग आसा ती सारकी तुवें करून दिवंक जाय. हाजो रेफरन्स आज तांचे कडेन उलयतना हांवें सांगलो जेन्ना तूं म्हजे कडेन रेंट मागता तेन्ना यू आर ऑल्सो ड्युटी बाउंड टू गिव मी रिपेअर्स अँड मेंटेनन्स ऑफ दॅट बिल्डींग वीच इज नॉट हॅपन. कळ्ळें न्ही. पूण हो इश्यू म्हाका दिसता हिंड्रन्स म्हणून आमी हाडटा पयलो जो रेंटाचो इश्यू आसा तो सॉल्व करुया आणि मागीर ह्या इश्यूक हात घालुया. हो इनिशिएटीव म्हाका दिसता सगळ्यान पयलीं हांव 15 वर्सां सिटींतलो कावन्सिलर आशिल्लो आनी तेन्ना पासून हो इश्यू म्हाका खबर आसा, पूण तेन्ना तो सुटावो जावना. आमी प्रत्येक मिनिस्टरा कडेन गेल्ले पूण तेन्ना हांव सॉर्ट आवट जावना. जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना हांवें हो इश्यू असेंब्लीन रेज केलो आनी एकदां न्ही तर 2दा रेज केलो. मागीर तिसऱ्या फावटी मिनिस्टरान एश्युरन्स दिलें की हाजेर कितें तरी तोडगो काडपा खातीर आपूण तुमी आपल्याक प्रपोजल दिया आनी तो आमी एक्सेप्ट करया म्हणून. सो तो प्रपोजल कितें आसचो हाच्या खातीर आज आमी सगळे जे लेसी आशिल्ले आमचे ओरिजिनल लेसीज आशिल्ले म्युन्सिपालिटी तांकां सगळ्यांक आपोवन तांचे कडेन उलोवप आनी तांचे कडल्यान एक फिडबॅक घेवप. बाबा म्हाका मॅटर फूल खबर आसा पूण हो मॅटर सुटावो करपा खातीर तांचे कडल्यान एक फीडबॅक तांकांय इनवॉल्वमेंट करप हाच्या खातीर हांवें एक इनिशिएटीव घेतलो आनी मिटींग आपयली आनी त्या मिटिंगेन म्हाका दिसता खूब पॉझिटीव गोश्टी जाल्यो आनी एक बरो प्रपोजल करपा खातीर आमी आतां 10 तारखेर परत बसतले जानेवारीच्या आनी तातूंत भितर जो डिसिजन जातलो डिस्प्यूट दोनूय सायडीन आशिल्लो. म्युन्सिपालिटी एक उलयताली, लेसी एक उलयताली, कोर्टान केसी जाल्यो त्यो लेसी जिखले. सो स्टेलमेट थंयच उरलो, कोणाक सोल्युशन मेळना जालें. सो आज तेय रेडी जाल्या, जे ओरिजिनल लेसी आसा तेय रेडी जाल्या. सो तांकां एका प्लॅटफॉर्माचेर हाडून ताजेर एक सोल्युशन काडप आनी तें जें सोल्युशन येता तें म्युन्सिपालिटी मुखार घालून म्युन्सिपालिटीन तें एक्सेप्ट करून गव्हर्मेंटाक धाडपाचें आनी जशें गव्हर्मेंटाक धाडलें तें एप्रूव करून हाडून म्हणजे हे जातकूच कितें जातलें की जे इतली वर्सां हें आशिल्लें प्रॉब्लेम लिंगरींग आशिल्लो ताजो सुटावो जातलो आनी त्या खातीर आज ही मिटींग घेतली. बरी मिटींग जाली. आज CEO आशिल्लो, चेअरपर्सन आशिल्लो, दीपक आशिल्लो, हे सगळ्यांनी आमी ताजेर खूब डिस्कशन करून तेय बी खूब हॅप्पी आसा की अशी मिटींग घडोवन हाडली म्हणून आनी तेय पॉझिटीव आसा. तेय बी म्युन्सिपालिटीक रेव्हेन्यू थोडो दिवपाक रेडी आसा. एट द सेम टायम ते म्हणटा रिजनेबल आमकां लावचो. सो ही मिटींग बरी जाली आनी 10 तारखे भितर एक महिना 2 महिन्या भितर एक बरो प्रपोजल काडून गव्हर्मेंटाक धाडटले. तुम्ही बरे स्टडी केलेले आसा. बॉटलनेक खंय हे अडचणी सारको. बॉटलनेक म्हणल्यार सगळ्यात पयलीं म्युन्सिपालिटी आपली मिस्टेक एडमिटूच करपाक रेडी नाशिल्ली. दीस वॉज द मेन हे आनी ते म्हणटाले की तुमी मिस्टेक केला.
देर वेर कोर्ट केसीस वीच वेंट अगेन्स्ट द म्युनिसिपालिटी कित्याक वेगळ्या वेगळ्या कारणां खातीर आमी लेट पावले, आमी अपील करून खुबशी गोश्टी जाल्यो. सो हांव म्युनिसिपालिटीचेर आमी ब्लेम करना, पूण त्या दोगूय जाणां भितर डिस्प्यूट आशिल्लो. आज खंय तरी म्युनिसिपालिटी एक्सेप्ट केली की थोडी आमची अप्रुवल्स घेवपाक आमी मातशें चुकले म्हणून. आनी चूक म्हणजे परस इट वॉज अ मिसअंडरस्टँडींग ऑर मिसकम्युनिकेशन. आनी आतां ते इम्प्लिमेंट करपाक रेडी आसा. फक्त इंट्रस्ट पार्ट जो आसा तो आमी हें करपाक सोदतले. आनी म्हाका दिसता हे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाय. खंयचोय प्रॉब्लेम जो आसता इतली वर्सां लिंगरींग आसूंकूच जायना. आमी पळयलो की फाटल्यान HPCLचो पसून खूब मोठो प्रॉब्लेम आशिल्लो, तोय बी आमी सेटलमेंट केलो. आनी आज खंय तरी म्युनिसिपालिटीक रेवेन्यू आयलो. म्युनिसिपालिटीक रेवेन्यू आयिल्ल्या कारणान तांचे जे ड्यूज आशिल्ले म्हणजे जे रिटायर्ड जाल्ले तांचे दिवपाचे ते हॅप्पी जाले. सो अशे एक एक प्रॉब्लेम सुटावो करपा खातीर म्हाका दिसता आमचो गव्हर्मेंट इज वर्कींग व्हेरी हार्ड. आनी आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान पसून ते वन टायम सेटलमेंटाचेर खूब भर दिला. ताजोच हो एक भाग आसा. आज खरेंच बरें दिसता. एक सिटी कावन्सिलर आज आसा हांव आनी 15 years बॅक म्हणजे हांवें MLA जेन्ना सिटी कावन्सिलर आशिल्लो ताणें हो विशय कंप्लिटली फॉलोअप करून हो रेंट इशू जो आसा तो आमदार जातकीरूय तांणी असेंब्लीन उलोवन खंय तरी मिनिस्टरा कडेन फॉलोअप करून आज ही जी स्टेप आमी घेतल्या की खंय तरी हो रेंट इशू सुटावो जावचो म्हणून. ह्या रेंट इशू खातीर खूब जाणांक त्रास जाताले. आमकां ड्यूज येत नाशिल्ले, म्युनिसिपालिटीक आमकां ड्यूजाचो प्रॉब्लेम जातालो. शॉपकिपर्सांक एक तांच्या भितर एक दुविधा मनस्थिती म्हणजे हे पे करप काय ना, कशें कितें जातलें, दॅट कंटिन्युअस तकलेर एक तलवार आसता म्हणटा पळय तशी आशिल्ली. सो खंय तरी सगळ्यांकूच त्रास जातालो. आनी ह्या सगळ्या खातीर हो जो आज आमी स्टेप घेतला, हो जो मिटिंगेचो स्टेप घेतला तो सगळ्यांनी वेलकम केलो. It was a very positive discussion and we hope in the coming few months आमी हो completely issue will be put to rest. ताच्याच प्रमाणे ह्यो ज्यो सगळ्यो बिल्डिंग्स आसा म्युनिसिपालिटीच्यो त्यो एक डायलॅपिडेटेड कंडिशनान आशिल्ल्या कारणान ताच्याय खातीर आमी रिडेवलपमेंट जावचें ह्या बिल्डिंगाचें. ज्या दृश्टीन आमकां म्युनिसिपालिटीक आनी रेवेन्यू जनरेट करपाकूय म्हणजे कशें जाता मातशी नवें केलें स्पेस कंप्लिटली प्लॅन वेगळो भशेन केलो कित्याक तेन्नाचे रिक्वायरमेंट्स आनी आतां इज कंप्लिटली डिफरंट. सो हे सगळ्या खातीरूय आमी प्रपोजल गव्हर्मेंटा कडेन घाल्ले आसा. हे सगळें करतना कावन्सिलर म्हणून अशें बरें दिसता की आज MLA दाजी आशिल्ल्यान खंय तरी सिटींतली आनी वास्कोची खुबशीं कामां जी पयलींच्यान खंय ना खंय कित्या ना कित्या खातीर तरी अडकून उरताली ती आज एक एक करून तो मॅटर सॉल्व जावपाक लागले. रायट फ्रॉम आमचे अंडरग्रावंड केबलिंग जावं, फिश मार्केट जावं, ऑल दीज प्रॉब्लेम्स. ताच्याच बरोबर इवन म्युनिसिपालिटीच्या बाबतींत HPCLचो जो रेवेन्यू जे सेटलमेंट जाले हे सगळ्या खातीर आमदारान खूब एक्टिवली इंटरवेन्शन करून खंय तरी ते सुटावे करपाक मदत केल्या आनी ताच्या खातीर हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच ताच्या हातांतल्यान वास्को खातीर बरी कामां जायत रावची. आमदाराचें अभिनंदन करता आनी देव बरें करूं म्हणटा की हे जो लॉंग पेंडींग इशू म्हाका खबर आसा. हांव 3 टायम कावन्सिलर आसा. जेन्ना 2000 कावन्सिलर जालो मागीर रोखडो चेअरपर्सन जालो तेन्ना खूब अटेम्प्ट केले आमी हो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करपाक लागलो. कसोच जायनासलो. आयज जो इतले वर्सांनी हो प्रॉब्लम खंय जाग्यार येयला सॉर्ट आउट करपाक. आज कावन्सिलरान आमी जेन्ना पॉयंट हाडलो जो फर्स्ट तेंचो 12 रुपया आनी 25 रुपया होच एक प्रॉब्लम आसलेलो. 12 आनी 25 रुपया हो तांकां एक्सेप्ट नासलेलो. 25 रुपया केल्या पळय तो म्युनिसिपालिटीची खंयचे तरी एक हें आसलेलें की फॉल्ट आसलेलो की आमी थंयसर जे रेजोल्युशन घेतलेले 25 रुपयाचे तेंचे आमकां एप्रुवल मेळोंक नासलेले. त्या कारणान हे आमकां सगळो इशू जालो. म्हणून खंयसर तरी आमकां चीफ ऑफिसर जो खंयचो ऑफिसर आतां आमकां सारको गायड करिनासलेलो. पूण आयज जो आमकां चीफ ऑफिसर येयलो तेणी खरोखरच आमकां बरे भशेन गायड केलेलें आसा. आनी आमी जे आहा पळय आमी इलेक्टेड सुद्दां आसूं सुद्दां सुद्दां पूण जे स्टेक होल्डर म्हणजे आमचे जे लिजी आहा पळय ते आमचेच वास्कोकर तांकां खंयचो तरी न्याय दिवपाक लागून आमी हांगा जमलेले आसा की आमी फक्त गव्हर्मेंट सांगता पळय तें आयकूंक ना. फॅक्ट कितें आसा आमी आयकून घेतलें आनी कावन्सिलान एक डिसिजन घेतलें एक ताका OTS वन टायम सेटलमेंट करपाक लागून. आनी आयज जे आमचे कावन्सिलर ते 100% आमचे BJPचे आसा. सो आमकां कांयच प्रॉब्लम ना आनी आमदार आमकां आनी गिरीश आमचोच आसा. सो आमकां कांयच प्रॉब्लम ना हेजे पासून. आनी म्हाका दिसता खूब बरें दिसलें की इतल्या वर्साचो इशू आसा तो इन शॉर्ट आमकां म्युनिसिपालिटी म्हणल्यार ती A क्लास म्युनिसिपालिटी आसा. आनी जो आमचो एसेट आसा पळय तो खंयच्याच म्युनिसिपालिटी कळना. वास्को म्युनिसिपालिटीक एसेट खूब आसा. समज हे बरे भशेन समज जालें जाल्यार म्हाका दिसता जे आमकां जो रेवेन्यू जनरेट जातलो तोच आमकां
सॅलरी तरी घालपाक यूज जातलो, इतले आमचे कडेन एसेट आसा. आयज तुमकां सांगूंक शकता आख्या गोंयांत 13 म्युनिसिपालिटीज आसा, पूण 13 पैकी 1 लाख म्युनिसिपालिटीनी हायेस्ट एसेट म्हणून आहा पळय ते वास्को म्युनिसिपालिटी कडेन, इन्क्लुडींग स्कूल. म्हणजे खंयचेच म्युनिसिपालिटी कडेन ना. हो समज इश्यू सॉर्ट आउट जालो जाल्यार येता ते फुडल्या जे काळान जो आसा पळय तो वास्को म्युनिसिपालिटी कांयच प्रॉब्लेम जावचो नासता. अशें म्हणटाले की आमकां समज ग्रांट सुद्दां ना न्हू जाल्यार म्युनिसिपालिटी आमचे सस्टेन रावंक शकता, इतले आमचे कडेन एसेट आसा. आनी म्हाका दिसता हो जो प्रॉब्लेम समज सॉर्ट आउट जालो जाल्यार आमकां फुडली जी आमचे दीस आहा पळय म्युनिसिपालिटीचे बरे भशेन वयता. ओल्ड लेसीज जे आसलो तेंचो प्रॉब्लम जो आसलो फ्रॉम 97 ऑनवर्ड्स, पयलीं सद्दां हांव आमच्या आमदार बाब दाटी सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणी पर्सनल ह्या लोकांक फोन मारून आपयले, कित्याक आमकां डिफिकल्ट आसलें, कित्याक ते बेजारले येवपाक म्हणून आयज खंय आमदारान आपयले आनी ते येयले. आनी येवचे जेन्ना मिटींग सुरू जाली तेन्ना आमी तांकां इश्यू सांगलो बाबा तेंचो 12 रुपयांनी पोन्शिपाचो इश्यू आसलो, तर तेंच्यांनी 12 रुपया ते उलयतात तेन्ना तुमचे आसा ते आमकां प्रॉब्लम काय ना, वी आर रेडी टू पे. सो अशे बारीक बारीक इश्यू जे आसलेले वास्कोन जे शहरान आसलेले 25 वर्सां 30 वर्सांचे खंय नाल्यार खंय सुटावो जातलो. HPCLचोच घेया तूं, HPCLान जे कितले त्रास आमी पळय काडले तेचोय सुटावो आमदारूच केलो, म्हणून आयज आमी खंय तरी आमकां जे रिटायरमेंट जालें तेंचें पेन्शन तांकां दिवंक पावले. प्लस आमचो 9,000 स्क्वेअर मिटर आमकां जागो मेळ्ळो. इवन IOCचो सेटल जाल्लो आसा आनी हो तर आतां हे जे गोश्टी तर सेटल जाता जे ओल्ड लीज होल्डर आसा जाल्यार आनी बारीक बारीक कोण आसा तेंचे सुटावो जाय जाल्यार आमची खंय तरी म्युनिसिपालिटी सारकी सुरळीत चलतली, आमकां पयशांची गरज नासतली आनी लोकांक आमकां खंयच्याय कचरोचो हे आसा ना कितें आसूं जाल्यार तो त्रास जावचो न्हू. जाल्यार हे आमकां सगळे सुटावे ह्या येणाऱ्या काळान हे करपाकूच जाय. म्युनिसिपालिटी एसेट्स आहा पळय, बिल्डिंग्स आहा पळय ते डेलिबरेट कंडिशनान आसा आनी खंयसर तरी त्यो आतां ground+4 ground+5 आसा ते खंय तरी कमर्शियल करून आमकां ते वाडोवपाक जाय. आनी जे रेजिडेन्शियल आहा ते कमर्शियल समज आमी केलें जाल्यार सुद्दां आमकां खूब रेवेन्यू मेळपाक जाय. म्हाका दिसता ह्या विशयाचेर आमचो आमदाराक खूब ज्ञान आसा आनी समज हांगा आमकां समज वाडयतले आमी जाल्यार ते कमर्शियल करपाक जाय आनी ते डेलिबरेट कंडिशनान ती बिल्डींग डिमोलिश करून दुसऱ्यो बिल्डींग बांदपाक जाय. असो एक काय तरी आनीक म्युनिसिपालिटीक रेवेन्यू मेळूंक शकता. आनी आमच्या मदीं आमच्या सिटी कावन्सिलर आसा तिका सुद्दां खूब ज्ञान आसा की ती भोंवत आसता तिका प्रॉब्लम कितें खबर तुमी तेचे कसो विचार घेवपाचे. आमचे जशें आतां MLAन आमच्या दिपकान म्हटलें आमचे जे प्रॉपर्टी आसा आनी ते इन द हार्ट ऑफ द सिटी ऑफ वास्को तेच तर आमी खंय तरी गव्हर्मेंटा कडेन जायना जाल्यार कोणाक प्रायवेटाक करून दिता जाल्यार गव्हर्मेंट सपोर्ट करता वा कोणाक प्रायवेटाक दिवपाचें PPP मॉडेला खातीर दिवपाचें जाल्यार आमची सिटी पासून डेवलप जातली. त्या कारणान कितें आतां इवन सिंग बॉजीस बिल्डींग आसूं नाजाल्यार आमची कोसंबी बिल्डींग आसूं ते हार्ट ऑफ द सिटीन आसा आनी ताका गरज आसा. इवन आमची बँक ऑफ महाराष्ट्रा बिल्डींग आमी आतां मोडलेली आहा पूण आमकां कितें सेटबॅक ना म्हणून आमकां तिचे बांदूंकूय मेळना. पूण आमी ट्राय करता बा कोणी तरी भायल्यान तरी आमकां गव्हर्मेंटान जोडूंक वचप PPP मॉडेलाचेर तर करची जाल्यार एक सिटी तरी बरी दिसतली. म्हणून हांव आमदारा कडेन मागता बा असो तरी प्रपोजल बाबा गव्हर्मेंटा कडेन जायना जाल्यार खंय तरी प्रायवेटा कडेन करून घेवचें अशें आसा. दाजू थँक्यू. कित्याक सुरवातीच्यान विशय तोच हँडल करतालो जरी आमी ताजे बरोबर नाशिल्ले तो आमचे बरोबर येतालो जेन्ना तो कोण नाशिल्लो आनी ताणें त्या वेळार हे करून आतां आमकां तेन्ना वर्ड दिल्लो की बाबा आपूण MLA जातलो तेन्ना एटलिस्ट तुमचो हो विशय तरी आपूण सोडयतलो आनी ताका सगळे बेजीस खबर आशिल्ले. पूण आतां विशय कितें आसा जो पर्यंत लोकांले विशय प्रत्यक्ष आमीच जर सोल्युशन दिना जाल्यार म्युनिसिपालिटी कांय करपाक शकना. तर म्युनिसिपालिटी ऑफिसर्स चेअरमॅन बाकीचे कोण पदाधिकारी आसा पळय सगळ्यांक थँक्यू कारण ताणें इनिशिएटीव घेवन एटलिस्ट कितें तरी रिजनेबल करपाक ताणें विचार केला एंड वील सपोर्ट दॅट. विषय कितें आसलो कितें म्हणून 97 विशय चालू आसा जेन्ना बेज रेंट गव्हर्मेंटान फिक्स केल्ले आनी तेन्नाच्यान हो विशय चालू जाल्लो आसा आनी ताजे नंतर खूब रेजोल्युशन जाल्यो ह्यो जाल्यो मागीर त्यो थोड्यो टॅक्निकल तेंची स्टाफा कडल्यान प्रॉब्लेम जाल्यो मागीर रेंट घेवपाक स्टॉप जाले असले सगळे प्रकार जाल्ले कारणान हो विशय लँग्वेज जायत आतां सद्या हो ह्या स्टेजीर पावलो. अदरवायज हो विशय व्हडलो नाशिल्लो नंतर म्हजी लीज कॅन्सल केल्ले मागीर आमी लीज परत रिइन्स्टेट केले असे सगळे विशय जाल्ले आतां भितर आनी त्या विशया खातीर हे सगळे प्रॉब्लेम जाल्ले. आतां दाजीन हे घेतले विशय बाकीचे चेअरपर्सन CO स्पेशली CO सगळ्यांनी हे भितर इश्यू हँडल करतात आनी ताजेर सोल्युशन दीस इज वेलकम. काल्लुसाच्या टायमार एक मिटींग जाल्ली काल्लुसाच्या टायमार मिटींग जाली पळय काल्लुसाच्या टायमार मिटींग जाली त्या मिटींगात कांयच सक्सेस आयलो ना कारण कितें आयलो ना तें म्हाका खबर ना कित्याक आमी जरी फॉलोअप करताले पूण फुडें कितें जालें तें आमकां काय आमी काय आय कॅनॉट कमेंट ऑन दॅट यू हॅव टू आस्क टू काल्लुस. नाव यू आर हॅपी नाव एटलीस्ट आय सी सम रे ऑफ होप. चीफ ऑफिसर आणि MLA वास्कोचो राज्य सरकारान जो इनिशिएटीव घेतला की एज ओल्ड असो हो प्रॉब्लेम
जो पेंडींग आसा तो रिझॉल्व करून एक रेव्हेन्यू वाडोवपाचो जो तेणी जो आतां एक स्टेप्स घेतला न्ही, आनी ताजो ह्या स्टेप्साक सगळे जे लीज होल्डर आसले तांच्यांनी एक तरेन फूल हार्टेडली सपोर्ट केल्लो आसा. आनी अशें दिसूंक लागला की येस, हो लॉंग पेंडींग इश्यूज शक्यतो बेगिना बेगीन कंप्लीट करपाचे. दॅट इज डेडलायन प्रमाणे की दाजीन अशें म्हटलां की आपूण एंड ऑफ दीस इयर 31 मार्चा पयलीं हें करपाचें केल्ल्यान इट इज अ व्हेरी गुड मूव अँड सबंद वास्कोच्या सिटिजनान ह्या आनी लीज होल्डरांनी हाजें वेलकम केल्लेलें आसा. आनी हातूंत डेफिनेटली तो सक्सेस, कारण दाजीचे जे संबंध आसा स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन आनी मंत्रिमंडळा कडेन, तातूंत दाजी एक एक वास्कोची जी खूब पेंडींग उरलेली अशी प्रॉब्लेम आसा ते सॉल्व करीत आसा. ताजो हो इनिशिएटीव खातीर हांव वास्कोकाराच्या वतीन ताजें अभिनंदन करता आनी ताका ऑल द बेस्ट म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच.